हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल. आयची शॉपिंग जावन आसा सगळें हाडलां हांवें मी आज दाखलेंच आनी टेस्कोन वचोंक ना, क्वॉलिटीन वचोंक ना. चडशें आयज आमकां आज दाखलें आहलें शॉपिंग, सो समथींग आयज डिफरंट हाडलें. सदां तें जाता शॉपिंग. सो हे पावटी आयस्क्रीम हाडल्या आमी बऱ्यो, ऑरेंज बस सोलेरो, आनी हितून हा 3 पीसीस आनी ह्यो हा कोला फ्लेवर. हे हा 5 पीसीस आनी सोदां टॉबलर ब्रावनू टेस्ट सोदां सेम जातालो. सो हे पावटी 2 टॉबलर हाडल्या वायट कलर आनी फूल मिल्कूच ह्यो. ते पावटी आहल्यो त्यो कॉफी फ्लेवर आहल्यो, पूण आनीक कॉफी फ्लेवर आसता त्यो बिटर आसता मातश्यो, पूण ह्यो फूल वीथ मिल्क आनी मातशें हें कशें आसता तितून मिल्क बिट्स बरें लागता खावपाक. सो ही जावन आसा 2 पॅकीट आनी ही जावन आसा चिकन बर्गर मेड विथ 100% चिकन ब्रेस्ट. हे चिकन बर्गर हाडल्या, ब्रेडान घालून बरें लागता खावपाक. आनी 3 बांचीस ऑफ बनाना, 1 2 3 आनी 1 फ्रेंच फ्राय. एवरी वीक म्हणल्यार फ्रेंच फ्राय हांवूंक सोदता. भुरगीं सॅटर्डे संडे म्हणल्यार घरा आसता पळय तेन्ना. सो लास्ट वीक केल्लें काबार जालें. सो फ्रेंच फ्राय हे बारीक ते बरें लागता एर फ्रायरान, बरें क्रिस्पी जाता ते, मोटे तितले क्रिस्पी जावंक वचना. सो हेच हाडटा आमी बारीक पळय ते. आनी ब्रेड किंग प्रॉन्स म्हणटा, ब्रेडड किंग प्रॉन्स वीथ चिली एंड गार्लीक 2 पॅकीट न्यू. ही बरी हा पॅकीट घेतल्या. केन्ना टेस्ट करूंक ना, नेविलान घेवया म्हणलें टेस्ट करपाक, भुरग्यांकूय लायक जाता प्रॉन्स. सो ओवन कूक 16 मिनट्स, मायक्रोवेवान घालप पयलीं 16 मिनट्स आनी मागीर एर फ्रायरान घालप. बरी हा न्यू येयल्या ही न्यू ब्रँड. आनी हिंगा जावन आसा जी चिकन नागेट्स आहा 44 पीसीस विथ चिकन ब्रेस्ट. बरी हा ही चिकन नागेट्स गोल्डन एंड क्रंची. आनी सादन फ्रायड चिकन स्ट्रिप्स ही मेड विथ 100% चिकन ब्रेस्ट. हे हलाल कंपनी बरी हा. हे मातशें डिफरंट सादन फ्रायड आनी ही मातशी ही गोल्डन एंड क्रंची. हेका ब्रेड क्रम चोड हा, हेका मातशें बीट्स हा डिफरंट. हर्ब्स हें मिंट आहा, कितें हें आहा, कोरिएंडर. ओके. आनी ही एस्तराची इरेजर काबार जाल्ल्यो म्हणटा. सो 2 पॅकीट ऑफ इरेजर हाडल्या. तेजे नेक्स्ट वीक टेस्टूय चलता. सो तेजी रबर काबार जाल्ली 2 पॅकीट हाडल्या तेका. एका पॅकीटान 2 हा. बऱ्यो आज तांहल्यो येता व्हडल्यो हें इरेजर, अश्यो मोट्यो येता, धाकट्योय ना. आनी फर्स्ट टायम आज दानूय ohलें ऑनियन येयल्या काबार जाल्लें आमचें ऑनियन. अशी थिंगा ऑनियन धाकट्या पॅकीटान आसो. सो क्वॉलिटी भाशेन बऱ्यो ऑनियन येयल्या फ्रेश. एकूय ऑनियन तेंचो पिड्यार जाल्लो दिसोना. केन्नाय तुमी ट्राय करून पळोवया आज दान बसून. ओके, बरें मेवता ऑनियन. आनी हे पॉपकॉर्न स्वीट आनी सॉल्टड बरें लागता. हे रेगल कंपनी स्नॅक्स स्वीट आनी सॉल्टड जेयल्या उपरांत निस्तेल बरें खाता हे पॉपकॉर्न. आनी हे हा कॅलॉग्स हिंगासोर कोको पॉप्स. हे बरे चिरमुल्या भाशेन लागता म्हणटा खावपाक. गोंयच्यो चिरमुल्यो आसता पळय त्यो ह्यो वीथ आयर्न एंड विटमीन डी. त्यो दुसऱ्यो आसता त्यो कप शेपीच्यो, तितल्यो बऱ्यो लागना खावपाक. ह्यो बऱ्यो लागता खावपाक. सो ह्यो चिरमुल्यो टायपू हाडला आमी रायसा भाशेन वीथ आयर्न एंड विटमीन. बरें लागता हे कोको पॉप्स. सोर्स ऑफ फायबर. दुदानूय घालून खावंक बरें लागता आनी प्लेनूय खावपाक बरें लागता. आनी जायते दीस जाले हे आमी नूडल्स खावंकूच नासलीं घरान. ती गोंयचीं पॅकेटां येता तींच खातालीं म्हणून हे पावटी डिफरंट हाडलें फ्लेवर चिकन एंड मशरूम. हे इजी जाता करपाक, गॅसीर बा दवरूंक पडना. हॉट वॉटर करपाचें बॉयल केटलान आनी डायरेक्ट घालपाचें फूल ग्लास करून इतलें लून. अर्लियर रेसिपी हांवें तुमकां शॅर केलेली आहा शॉर्टान आनी लाँग विडियोनूय, तुमी पळयल्यार जाता. व्हेरी इजी एंड सिंपल. आनी तितून सोया सॉस आसता आनी थोडेशें हें आसता मॅगी पावडर वीथ चिकन स्टॉक. बरो लागता फ्लेवर. दोनी मिक्स करून मागीर खावंक जाता. लीड धांपून दवरप मातशें 15 नाल्यार 10 मिनट्सान, मागीर बरें बॉयल जाता. सो 1 2 3 4 5 6 पॅकेट्स हाडल्या ही. ओके,
सो आमचे टोटल आख्खे म्हणल्यार बील जालें दोन फावटी करूंक पडलें थिंगा स्पेस नाहली सगळें शॉपिंग करून दवरता म्हणल्यार थिंगासोर जालें बील आमचें फर्स्ट टायम केल्या उपरांत बील 68.10 p आनी सगळें म्हणल्यार आयची डेट आहाय पळय 26 Jan 2026 आनी मागीर आनी एक फावटी बील करूंक पडलें थिंगा स्पेस नाहली इतलें शॉपिंग करून सो 35.39 p जालें आनी आयची डेट आहाय पळय 26/1/2026 ओके आयज रिपब्लीक डे रिमेम्ब्रन्स बरें उरलो शॉपिंगाचो केन्ना उगडास उरल्यार बरें जाता न्हू शॉपिंग नाल्यार उगडास उरना म्हणटा शॉपिंग केन्ना केल्लें करूंक ना सो हें एक जालें एक तिन्नाय दवरला हांवें सो हें बोल्ड हाडलां मेगा पॅक 72 वॉशीस हा म्हाजें लास्ट टायम हांवें टॅबलेट हाडलेली त्यो टॅबलेट बऱ्यो येता मातश्यो वॉश केल्या उपरांत पूण कितें एक्स्ट्रा हातींनी धुवपाक जाय जाल्यार सर्फ आसना सो म्हाका सर्फूच घेवंक लायक जालें सो बोल्ड हाडलां फास्ट डिजॉल्विंग एक स्पून नाल्यार 2 स्पून घातल्यार पुरो सोमतें वॉशिंग मिशिनान क्लीन जालें विथ लेव्हेंडर एंड चामोलीन बरो येता फ्लेवर आनी वास बरो येता कोपऱ्यांचोय म्हणटा बरो वास येता म्हणटा फ्रेग्रन्स बरो येता सो 72 वॉशीस आहा आनी बरें हा फॉर आवटडोर फ्रेशनर्स लास्ट बरें येता लेव्हेंडर हा न्हू हितून वास बरो येता फुलांचो सो हें काडलां आनी लेव्हेंडर आनी कॅमोल मायल ओके सो बिल्ट इन स्टेन एंड रिमुवल कितें दाग आहल्यारूय वयता मातशें सो म्हाणे ती टॅबलेट्स आहली ती काबार जाली आनी एक इंडियाचे मामीन धाडलेलें तें पार्सलान टायडूय आहलो तोय सर्फ काबार जालो म्हाजो सो एक पावटी हाडलां हें 6 मंथ नाल्यार 5 मंथ येता विकाक एक पावटी कोहें घालता वॉशिंग मिशीन हें एक जालें आनी एक वॅनिशूय हाडलां हांवें वॅनिश मातशें कितें दाग पाहल्यार वयता मातशें स्टेन रिमुवर पावडर आसता ते पावटी आहलें तें वॅनिश आहलें म्हाणें हे पावटी ऑक्सी म्हण येयलां ऑक्सी वायट सो आनी हें चेरी घेतलां नेविलान स्पेशल वीथ फॉर आयस्क्रीम फॉर टॉपिंग बरें चेरी आहा हितून रेड वन कस्टर्ड कोत्तलो स्पेशल कुयनीच्या बड्डेयाक सो म्हाका तितलें डिजर्ट बा इतलें बरें जायना सो तो हेल्प कोत्तलो म्हाका डिजर्ट करपाक तेकाच सांगलां हांवें कोर म्हणून ते आनी मागीर बरें आहा पुडींग पावडरूय हा लास्ट टायम हाडलेलो तो मिक्स करून मागीर तो बरो फ्रुट्स घालतलो तितून ओके ह्यो एक लर्पक स्प्रेडेबल चीज स्लायटली सॉल्टड ते पावटी एंकर हाडलेलो सो हे पावटी ह्यो हाडला बटर निस्तेल बरो खाता बटर स्पेशली तेका लागून हाडला फॉर ब्रेड एंड ऑल हे पनानी ब्रेडांक बरें खाता तो 4 हा पनानी ब्रेड 1 2 3 4 एका पॅकेटान सो 1 आनी हे कात्र्यां ब्रेड वीथ 4 हा पॅक 2 3 आनी 4 आनी नेस्कॉफी जालेली काबार सो हे पावटी मातशें डबो व्हडलो हाडला वीथ हें व्हडलो हा कितले केजी बरयला काय तेणी हय लास्ट टायम मातसो ल्हान हाडलेलो ह्यो 300 ग्राम मातशें व्हडलो हा ते पावटी हाडलेलो तो 250 ग्राम सो आसता रिफ्रेशींग स्वीट सीडलेस रेड ग्रेप्स हाडल्या स्पेशली फॉर निस्तल आनी हे कॅरट एक निस्तल बरें खाता म्हणटा बॉयल करून नासतना वॉश करून दिता हांव तेका बरें खाता कॅरट इज गूड फॉर हेअर एंड स्कीन आनी स्किनीकूय बरें आनी एक क्युकुंबर हाडला स्पेशली फॉर एस्त कुकुंबर बरी खाता आनी म्हाकाय लायक जाता कुकुंबर आनी कुयनीची फेवरेट कुकुंबर आनी पेर हाडला स्पेशली फॉर निस्तलाक बनाना चोड लायक ना सो पेरूच लायक जाता तेका आनी हें जावन आसा बरें वॉटरमेलन रिफ्रेशींग ज्युसी वॉटरमेलन आनी हें ब्रिटीश मिल्क हें होलू हाडटा हांव चोडशें आनी एक कोक बॉटल हा कोको कोला ओरिजिनल टेस्ट ती डायट कोक तितली बरी लागना पिवपाक सो कोको कोला हाडल्या ओरिजिनल टेस्ट सो हें आयचें शॉपिंग जावन आसा आज दाहलें फूल कितें आहा तें जाग्यार घालूंक जाय म्हाका आतां आनी बरी दिसता ही पीनट्स हिंगा हँग केल्या हांवें गोंया सावन मामीन पार्सल धाडलेलें न्हू तेन्ना धाडलेली तेन हांव पाक आनीक हा स्पेशल पॅकेटू पूण ही बेश्टी हांवें हँग केल्या बरी दिसता म्हण पळोवपाक शॉपार बा गोंयान पोसऱ्यांचेर आसता न्हू शॉपांचेर तो ही दवरल्या बरी दिसता पळोवपाक सो हें कितें आहा तें सगळें जाग्यार घालता आनी कितें आहा तें मागीर डिनर रेडी करपाक जावं रातचो ओके होप यू लायक माय व्हिडिओ प्लीज लायक एंड सबस्क्रायब सी यू इन नेक्स्ट व्हिडिओ टेक केअर
आयज कुकींग म्हणटा कांय ना म्हाका फकत रायसू करूंक जाय गॅसार घालना रायस हांवें सो एटलिस्ट 5 to 10 minutes जावपा आहा आनी आयज सारको आयज हेवी रेन येयला 100% दाखयला सकाळीं हांव आनी निस्तर स्कुलाक वयता म्हणल्यार सारकीं भिजोन येयलीं म्हणटा सारके कपडे भिजले म्हणटा स्कुलान मातशें ताका हिटरा कडेन मातशें चेंज केल्या उपरांत क्लोथ्स मातशें बरें वॉर्म मेवतलें घारा येवन म्हाजे आनी केस सारके भिजोन गेले जॅकेटांनी आसतना हुडी लागून सो आयज रायसू आहा आनी ही आहा कुकुंबर 3 आहा आज दाहली हाडलेली ती 1 to 3 हाफ वॉश करून कट केला हांवें आनी पीसीस करून बरें प्लेटीन घालून बरें सॉल्ट लावन दवरता मागीर जेवणा कडेन बरें लागतलें लंचा टायमार आनी आयज चोण्या भाजी आहा लेपो काल केलेली त्यो फ्राय आहा आनी कांय ना बरें पीसीस कोत्ता मागीर हेच तर बरें खातलें येवन स्कुलाचें बरीं आहा फ्रेश कुकुंबर सो म्हाजें रायस ऑलमोस्ट डन फ्रेश रायस आतां केलां सारकें गरम आहा आनी म्हाजें क्युकुंबरूय रेडी थोडोसो सॉल्ट घातल्या हांवें चाट घालूंक ना चाट घातल्यार आमचें हेच तर हांव सोदिना सो तुमकां जाय जाल्यार केन्नाय चाटूय घाल्यार जाता बरो लागता चाट घातल्यार फ्लेवर येता बरो कुकुंबराक आनी बरें लागता खावपाक फो सॉल्टूय लायला हांवें ताका बरीं आहा फ्रेश कुकुंबर आयचें आनी कुकींग कांय ना इतलेंच आहा आनी मागीर म्हणटा पळय तें फकत सांजचें कितें आहल्यार वयतलें हांव कितें भायर मातशें कितें शॉपिंगेक वचपाक पडल्यार पडलें नाजाल्यार आयज पावस आहा न्हू आयज वयपा ना हांव कितें नुस्तें हाडूंक सोदी फ्रिजीन दवरपाक कित्याक ह्या विकान हांव ऑलरेडी म्हाका कितें नाल्यार कितें फ्रिजीन कितें नागेट्स कितें फ्रेंच फ्रायज मागीर आनी कितें बर्गर सगळें डिपान आहा फकत फिशू हाडपाक जाय गेल्यार गेलें हाल्यां आयज पावस आहा आख्खो दीस पूण आयज आनी पावपा ना हांव भायर आनी मागीर हाल्यां नाल्यार परवां वयतलें ओके मागीर मेवता हांव तुमकां हे 2 अनस्मोक बॅग बेकन हाडल्या नेविलान पोकाची आमचे हिंगा 8 till date हिंगा शॉपार आसा 2.99 ईच पॅकेट सो 2 पॅकेट आहली ती तेणी बरी फ्रायींग पॅनार घातल्या पळय फॉर ब्रेकफास्ट आयज ब्रेकफास्ट तो कोत्ता बरें कट करून पीसीस केल्या आनी मागीर एक फ्राय करपा आहा तो एका एस्तराक आनी एका निस्तलाकूय लायती येयल्या उपरांत मागीर हातीली बरी उमेदीन स्कुलाक साण इयरफोन घालून बरें म्युजीक आयकोता तो बेजार येता म्हणून जायतो टायम लागतलो फ्राय जावपाक एर फ्रायरान घालता हेजेरू आसूं मातशें टायम लागतलो आसूं हेच तर आनी निस्तलूय खाता न्हू येयल्या उपरांत भूक लागलेली आसता तांकां भितर ब्रेडूय आहा स्लायस ब्रेड पनानी ब्रेडूय आहा बरें आहा फ्रायींग पॅनाचेर म्हणटा चड जालें तें देखून बेकन आनी हे घातलें पळय तें शिफ्ट केली दुसरे नॉन स्टिकार घाली धाकटी पडो फ्रायींग पॅन सो बेकन बरें ब्रावन कहो येयला तेजो कलर आनी बरें फ्राय जालां आनी एगूय फ्राय जालां बरें आनी रेडी आहा पळय पनानी ब्रेडूय आहा हिंगा आनी नेविलाक सारकी भूक लागल्या नेवील खाता बरें जाल्या ब्रेड आनी बेकन आनी च्या पिता पळय ताका भूक लागलेली आहा सारकी सकाळीं ब्रेकफास्ट करी नासतना गेलो तो सो आतां कितें आहा तें खाता तो ब्रेड आनी बेकन आनी एक आनी च्या पिता ओके हांवूय म्हाजी च्या पिता हिंगा चल मागीर मेवता हांव तुमकां